Daniel chapter 6 verse 28. तो निवारता आनी सुटका दिता. सर्गार आनी पृथ्वेर तो कुणा आनी अजापा करता. Roman chapter 7 verse 15. हांव करता तें म्हाकाच समजना, कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बगार जें कितें हांव द्वेशिता तें हांव करतां. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Psalm 130. गुंडायेतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या, आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दीव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांचोन उरात? पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेवन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेवन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 51 verse 1 to 12. बोगसण्या खातीर प्रार्थन. काकूळट म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. जेरिको मागण्याचो पयलो दीस. Matthew chapter 4 verse 10. सरेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. Matthew chapter 4 verse 16. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक तेकलो एक व्हड उजवाड, मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. Matthew chapter 4 verse 4. मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. John chapter 11 verse 40. तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय? Matthew chapter 14 verse 27. देर घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. Matthew chapter 19 verse 26. मनशाक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य.